मन मंदिराक तुझ्या येता सौम्या निर्मळ बलिदान भेटयता पातकामचे सौम्या मी रडता ओढा मोनात तुका लागता. बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमचे सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवसमुख आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे असो. ह्या मिसात फावते परी वांटो घेवच्या खातीर आमची पातकां आतां आमी वळखून घेवया. सांगाता आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनाची चिंतून आनी तोंडार उच्चारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पसत भाग्यवान सदां सावकार मरीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सोम्या काकूट कर, सोम्या काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, सोम्या काकूट कर, सोम्या काकूट कर. प्रार्थुया. बाळूक जेजू कर गांधिता ताणें केल्ल्या सर उपकारा पासून लिना मिरांदा, जॉन आनी फातिमा डिसोसाच्या आत्मेक मेस दिता जोसेफ डिसोसा आनी कुटाम. कालचे दिसाक हॅनरी लिमाची आवय सरली आसा. तिचें नांव कशें सांगू लिमा. तिच्या आत्मे पासून ती आमी मागूंक ग्रास्त दवरली. आमचे पासून तशेंच आमचे सर फिरगजकारां पासून विविध गांवांनी आसात तांकां सगल्यांक राख आनी सांबाळ म्हूण आमी प्रत्येक तरान मागतना समार जाणां विविध जाग्यांनी शिरकून आसात तांकां राख आनी सांबाळ म्हूण आमी मागया. प्रितीच्या बापा, जेजूचे भोव पवित्र नांवाक आमी मान दिता आनी त्या नांवान तुवें आमची सरवण केलाय देखून आमी तुका दिन वसता. ह्या जिवितांत तांची घडसाण साकून दादोशी जावं आनी सर्गार तुज्या आमच्या बापाच्या घरा ताणें बासयल्ल्या ह्या संतोशाची संपूर्ण भरती जोडूंक आमकां पावय म्हणून आमी मागता. आमचे सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासभर चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. शिराकाच्या पुस्तकां वयलें वाचप. तेन्ना एलिया प्रवादी उज्या सारको उठलो. ताचें उतर चुडी सारकें जळ्ळें. ताणें तांचेर दुकोळ हाडलो आनी आपले उर्बेन ताणें तांची संख्या उणें केली. सर्वेश्वराच्या उतरान ताणें मळब धांपलें आनी 3 फावटी उजोय सकला हाडयलो. एलिया, तुज्या आजापांनी तूं कितलो महिमेवंत. आपूण तुज्या सारको म्हणू कोणाच्यानी बडाई करूंक जायत. मोहनाताच्या उतरान तुवें एका मेल्ल्या मनशाक मरणांतलो आनी पाताळांतलो उठयलोय. तुवें रायांक नासाक पावयलें आनी अधिकाऱ्यांक तांच्या खाटी वयलें सकला घालें. सिनाय पर्वतार तुवें दोशारोप आयकलोय आनी होरेब पर्वतार शिक्षेची फर्माणां. फारीकपण घेवंक तुवें रायांक
आनी तुजे जागो घेवंक प्रवाद्यांक मागलोय. उज्याच्या भोवऱ्यान आनी उज्याच्या घोड्यांनी घडल्ले गाडयेन तुका वयर उबारून व्हेलो. देवाचो क्रोध जळचे आदींच शांत करूंक, बापायची काळजां आपल्या भुरग्याक वाटेन ओडूंक आनी जाकोबाच्यो कुळयो पुनर्स्थापीत करूंक नेमलेल्या काळार आयतो आसूंक तुका निर्मला म्हणून बरयल्लें आसा. जाणें तुका पळयला आनी जीं मोगान मेल्ल्यांत तीं सुभागी, कित्याक आमकांय खरेंच जिवीत मेळटलें. एलियाक एक भोवऱ्यान लिपयलो आनी एलिशा ताच्या आत्म्यान भरलो. सगळ्या ताच्या जिवितांत खंयच्याच अधिपतीक तो भियोंक ना आनी कोणाच्यानीच ताका धमकावंक जावंक ना. ताका कांयच कठीण म्हूण नातलें आनी मरणांत लेगून ताची कुडीन प्रवाद केलो. आपल्या जिवितांत ताणें विस्मितां केलीं आनी मरणांत ताचो खर्चो विचित्र जाल्यो. इतलें सगळें घडलें तरी लोकान प्राचीत केलें ना वा आपल्या पातकांक फाट केली ना. देखून तांकां तांच्या देशांतली निर्वाशीत केली आनी सगळ्या संवसारार तांकां शिंपडयली. देवाचें उतर. देवाचे उपकार. तुम्ही नीतिवंतांनो सर्वेस्परा थंय संतोष पावा. तुम्ही नीतिवंतांनो सर्वेश्वरा थंय संतोष पावा. सर्वेस्पर वाजवट चलयता पृथ्वी उल्हासू, दर्या करावळीचे गांव आनंद भोगू, कुपां आनी काळोख ताचे नेसण, न्यायनीत ताचे सिंहासनांची बुन्याद. तुम्ही नीतिवंतांनो सर्वेस्परा संतोष पावा. एक उजो ताची वाट तयार करता, भोंवती ताचे दुस्मनांक तो ग्रासिता. ताची जगलावणी पृथ्वी उजवाडता, संवसार सगलो भियान तरतरता. तुम्ही नीतिवंतांनो सर्वेस्परा थंय संतोष पावा. पर्वत मेणाबरी करडाता, पृथ्वीचे दनया मुखार मळब ताचे नीतिवंतपण परगडता. सर्व जनांग ताची महिमा नियाळतात. तुम्ही नीतिवंतांनो सर्वेस्परा थंय संतोष पावा. बोंबे पुजा करतात ती, आपल्या कुरड्या देवाची बडाय उलयतात ती. सगळी लजेक सांपडतीत, सगळे देव ताचे मुखार सरपडतात. तुम्ही नीतिवंतांनो सर्वेस्परा थंय संतोष पावा. सर्वेस्परा जय जय. सर्वेस्परा जय जय. सर्वेस्परा जय. सर्वेस्परा जय जय. सर्वेस्परा जय. तुमकां मेळ्ळा तो आत्मो, तुमकां देवाची भुरगीं करता आनी देवाक आब्बा म्हणजे बापा म्हणून तुमी उलो मारिशे करता. सर्वेस्परा जय जय. सर्वेश्वरा जय. सर्वेश्वरा जय जय. सर्वेश्वरा जय. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. संत माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची सुबवार्ता. महिमा तुका येसुम्या. त्यावेळी जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, तुमी मागतना अनबाबात तें बरी, जाय तें बडबड नाकात. येथेच म्हणून मागणी केल्यार देव ती आयकतलो म्हणून ते चिंतात. तुमी तांचे बरें करिनाकात, कित्याक आपणा लागीं मागच्या आदींच खंयच्या वस्तूंची तुमकां गरज आसा तें तुमचो बाप जाणा. तर तुमी अशें मागा. आमचे बापा सर्गीचे,
जशें सर्गी तशें भुमी पवित्र जावं तुजें नांव, तुजें रास येव, तुजी खुशी जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी. जशें आमचेर सुकलेल्यांक तूं बक्षिताय तशीं आमचीं पातकां बक्षी. आमकां ताळणेंत व्हरी नाका आनी खोटें थावन आमकां राख. जर तुमी हेरांक तांचे गुन्यांव बक्षितात तर तुमचो सर्गीचो बापी तुमच्यो गुन्यांव तुमकां बक्षितलो. पूण हेरांक तुमी बक्षिनात जाल्यार तुमचो बापी तुमचे गुन्यांव बक्षुचो ना. जेसू ख्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाकणे तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या बाबनू आनी भयणीनू. सबार जाणां सबार रितीचें बडबडचें आमी आयकता आमचे दिसपट्टे जिवितांत. थोड्या जाणांक उलोवंक सुरू केल्यार तांकां रावूंकच कळना. उलयतात उलयतात उलयते रावतात. मागीर कितें एक मनशाचे थोड्या जाणांचो स्वभाव तो जावन आसा. टेलिव्हिजन आमी जरी तरी टी व्ही पळोवंक गेल्यार आमकां थंयसर आयकूंक मेळटा. सबार संगती उलयतात, सबार संगती आमी थंयसर पळयतात, सबार संगती आमी आयकतात आनी तें सगळें सत म्हणून आमी काण घेवंक जाता. तेंच उलयिल्लें अनेकलो ताचे प्रतिवाद करता आनीक तें पुरा सगळें सारकें न्हय म्हूण घेवन थंयसर आमकां दिश्टीक पडटा. असली सबारीतलीं संवादां आनी सबारीतलीची परिस्थिती विशयांत आमकां टी.व्ही. माध्यमार या मोबायलाचेर या आमी विविध रितीचे मिडिया मुखांतर आमी आयकता. आमचे कुटुंबांनी आमी जावंक पुरो वाचता, आमी जावंक पुरो आमी बरयता, आमी सबार इतलें आमी उलयता आनी सबार फावटी आमी उलयता आमची जीब सुकार पर्यंत आमी उलोवचें आमकां दिश्टीक पडटा. देखून आज जेजू आमकां आयचे शुभ आत्मानांत कितें सांगूंक कशें ताकी म्हळ्यार सबारीतलीं उतरां उपयोग करून कांय फायदो ना म्हणटा. सबार उतरां आमी उलोवन कसलोच फायदो ना. पूण आमी जिवीत जियोंक जाय त्या प्रमाणाचें आनी आमचे जिवितांत तो संगती आमी करूंक जाय जें आमी उलयता आमचे कार्या रुपार तें आमी दाखोवंक जाय. आनी मागणेचें जिवीतय तसलें म्हणटा जेजू. जें आमी मागता त्या मागण्याचो प्रभाव आमचे दिसपट्टे जिवितांत कार्यगत जावचो आमकां दिसून येवंक जाय. नाजाल्यार आमचे मागण्याक आनी आमचे जिविताक जरी तरी ताळ पडना तर ते मागण्याक अर्थच ना म्हणटा जेजू. देखून आपणाचे शिसांक तो सांगता सबार इतलें बडबड नाका, सबार इतलें हें कर नाका. पूण देखून तो कितें मागूंक जाय म्हणलें आमकां तो हांगासर शिकोवन आसा आयचे शुभ आत्माने. आनी जें तो मागतालो जेजू आपणाच्या कार्या रुपार ताणें करून दाखयिल्लें आसा. जावंक पुरो देवाचें राजस ताणें ह्या संवसारांत हाडूंक प्रयत्न केलें. ताचे जिविता वरवीं, ताच्या करणे वरवीं, ताच्या बरेपणा वरवीं. जावंक पुरो देवाच्या राजा विशीं ताणें शिकयलें. ताणें सबार जाणांक गूण केलें, सबार जाणांक ताणें भलायकी दिली
साबार जाणांक बरे रितीन ताणें केलें. आनी अशें देवाचें राज ह्या संवसारांत प्रवेश जावच्याक जेजून आदार दिलो. आनी तें राज अजून पर्यंत ह्या संवसारांत चलून आसचें आमकां दिसून येता. देखून आयच्या मागणेचो मुख्य सार जावन आसा आमचें मागणें देवाचें राज आमचे जिवितांत, देवाचें राज आमचे कुटुंबांत, देवाचें राज आमचे समाजींत हाडूंक जाय म्हणलें आज जेजू आमकां सांगून दिता. देखून ताचे भायर कितें आसा? सांत अगस्टीन म्हणटा ह्या आमचे बापा मागणें जावन आसा पळय, ह्या मागण्याचें कितें जें कितें तूं भायल्यान मागता तें उपयोगाचें न्हय. पूण ह्या आमच्या बापा मागण्यांत कितें आसा तितलेंच मागल्यार पुरो आमचें हर एकल्याचें जिवीत पवित्र जावंक पावतलें. आनी तेच भाशेन त्या मागण्यांत असले संगती आमी केल्ले जाल्यार खंडीत जावन आमी हर एकलो पवित्र जावंक पावतलो, आमी भाग्यवंत जावंक पावतले म्हणलें आज आमकां ह्या मागण्या वरवीं आमकां सांगून आसा. देखून दिसपट्टें जिवीत आमचें जावं दी मागण्या भाशेन आमचें जिवीत. जें कितें आमी मागता तें कार्यागत करच्याक आमकां कृपा आनी आदार दी. तुजें नांव म्हाक महिमा येवं दी. तुजें राज आमचे मदें येवं दी. आनी तशें तुजी खुशी सदांच आमकां करचे खातीर बळ आनी सकत दी म्हणून आमी सदांच मागचें अती गरजेचें जावन आसा. आनी त्या वरवीं खंडीत जावं आमचे जिवितांत, आमच्या कुटुंबाच्या जिवितांत आनी आमच्या समाजाच्या जिवितांत तें राज आमी हाडूंक शकतल्यात. तर आज विशेश रितीन देवाची कृपा आमी मागया. आमकां हर एकल्याक तीच कृपा फावो कर आनी तेच कृपे वरवीं आमचें आनी हेरांचें जिवीत देवाचें राज अनुभव करचें तसलें जावं दी म्हूण ह्या बलिदाना वेळार आमी मागया. आमेन. बाबा सर्गीच्या घेऊन घेवाय रक्ता मासान क्रिस्ताच्या ती आमकां बदलो उंड्या वयना संगी बापा जीवन आमचे आमकां नाका. बाबा बाबा सर्गीच्या घेऊन घेवाय रक्ता मासान क्रिस्ताच्या ती आमकां बदलो आमचे मुळ्ळे गायना संवसारांत सर्वस आमचे तुजे देणे आमकांच दिता बलिदाना पवित्र कर्ये आमचे जिणे. म्हज्या बाब भयणेनू, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार दया बापाक मानता तसलें जावन मागात. हे तुमचे हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. जेजूच्या आनी आमचे मोगाळ बापा, तुज्या पुताच्या नांवान आमी मागता तें आमकां खरेपणी मेळटलें म्हणून ताणेंच उदार मोगान आमकां बसयलाय.
तर तुझ्या नावान आमी भेटयता ती देणी दयाळपणी मानून घे म्हणून मागता तेच तुझ्या पुता जेसूचे नावी. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसू. तुमचे सवे आसो. आमची काळजा उबारूया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पर आमचे देवाक दिन वासूया. वय अशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी सस्नाचे देवा सर काळी आनी सर्वा थंय आमी तुका दिन वसूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायदेचो. आमचे दिन वसण्याची तुका कसलीच गरज ना. तरी तुका आमी दिन वसतां जाल्यार हें ताचेंच आमकां आनी एक देणें. आमचे दिन वसण्याचे प्रार्थना ताची वरवीक बिलकुल सडना. तरी असलें प्रार्थना करून क्रिस्ता आमचे सुमया वरवीं आमीच तुजे कृपेंत वाडत वेता. देखून सर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दळबार तुका मान भोवमान दितात. तांचे बराबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता. पवित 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 दळबरांचो सर्वेस्पर तूं. सर्ग आनी संवसार भरला तुजे वैभवान. ओ सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमचे सुमया आमचे येशू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उनो घेतलो. तुका दिन वसून तो मोडलो. तो आपले सिसांक दिलो आनी म्हणे हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पिवची. तेच परीचे वांसतोच ताणें काल्स घेतली. तुका नवें दिन वसलो. ती आपले सिसांक दिली आनी म्हणे तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हजी रक्ताची काल्स नवें आनी ससणी कराराचें रगत. पातकाचें बक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनचे पासत तें वारावतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबत सुगूट परगटुया. जेजू मेलो. जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिवीत उनो आनी सर्वनची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वसता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतलें आमी समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तरले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यबंद बापा बिशप डेरिक आमच्या अपोस्तलीक आदळदारा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरबसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या परजडीत मुखामोळपण्यांक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कुंवार मरिये देवाची माये संगती सांजुजे तुजो भाग्यवंत पती भाग्यवंत धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवाले ते सगळे भक्तां बराबर सस्नाचे सुखांत आमकां वांटो दी. तांची संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्याचीच वरवे त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू तय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार मापान सर्वंदनाने वैभाव तुका ससनाच्या ससना आमेन. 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 आमच्या सर्वंदराची आसना मनान धरून ताणें शिकयलां तें प्रार्थन आतां आमी सांगता म्हणया. आमचे बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज येवं तुजे कुशी स्वर्गार जाता तशें संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो रास आमकां दी आनी आमी आमची सुटलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सबसकाय आमकां दी. सर्गीचे बाग आनी आमचे सर्वोणदारा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरभशान अतिरेकतले आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर अकंतांतली वाटय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनान. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमचे पातकचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेचे बाबतीचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती देन एकवटान सांबाळ. तूं जियेता आनी राजभर चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्यांची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकळूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकळूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराची पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत आमी सर सुभागी. सौम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताचे कूड आनी रगत आमकां ससनाच्या जिविताक सांबाळ. घडी म्हज्या जिविताची सौम्या तुका हांव दिन वाजता. भक्तीन गितां गावन संतोसाची सौम्या तुका हांव वर्णिता. हर एक म्हज्या सुख संतोषान सौम्या तुजो सांगात सोदता. हर एक म्हज्या कश्टांनी दुखा सौम्या तुजो आदार म्हाका. हर एक प्रार्थुया. प्रितीवन बापा तुज्या पुताच्या नामाक मान दीव. सगळ्यांनी दिमी मोडची म्हणून तुवें येवशिलें. या तुज्या मगचे येवजणे पासून हो देदमसणीचो यश संभ्रमून जेजूच्या नांवांत आटापली तुजी सरवण सगळ्या मनशांक पावय म्हणून आमी मागता. जेजूचें नांव घेवन ह्या संवसारांत जियोवंक आमकां फावो कर आनी मरतना तेंच नांव विस्वासान विचारून सर्गार तुका ससनाक वाखाणूंक आमकां फावय म्हणून आमी प्रार्थिता. तेच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन
आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. बाळूक जेजूक नोवेनाची मागणी. सर मनशे संगता रावचो आपलो संतोष म्हणटा जेजू. मनशेचो इश्ट जावन तो जियेलो. सर तराचे गरजांनी तो मनशांक पावतलो. पिडा गूण करून जेजू वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयलो जेजू मेस्त्री म्हूण नांव वाडलो. आतां ताच्या बाळपणाचें रुपणें थावन मनशांक तांचे सर गरजांनी तो पावता. जेजू बाळूक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितलो चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. प्रार्थुया. ए भाग्यवान जेजू बाळका, तुजी सर पदवी आसा पितरान उगडापी केली आसता आनी तुज्या पवित्र हात बेसांव दिवंक उखल्लो आसता. भर तूं आमकां बेसावांनी आनी तुका पातयेन उलो मारलेल्या सक्तांक दयेन आयक. आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येव. तुजे कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पथकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडू दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मोदें जियेलो. नमान मरिये कृपेन भरलेली समी तुजे थंय आसा. स्त्रिये भितर तूं सदैव आनी सदवीचें फळ तुज्या खुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. ए आजपाचे जेजू बाळका, आमचे बेजार जाल्ल्या काळजाचेर एक आकृतीची दिश्ट घाल. तुज्या बिरमतेन भरलेलें मोवाळ काळीज आमच्या मागणे वरवीं मोवाळूं दी आनी आमी मागची कृपा आमकां दिवं दी. निवार आमचे वयले सर कश्ट आनी निरासपण तुजे कुमक आनी बुजवण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र स्पिरीत संगता तुका वर्णुच्याक आमी सदां सर्वदा आमेन. बाळूक जेजूक नोवेनाची मागणी. ए जेजू, तुवें सांगलाय, मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटलें, बडया आनी तुमकां उक्तें जातलें. तुज्या भोवभाग्यवंती माये मरयेचे मजतीन पातयेवन आमी बडयता, सोदता आनी मागता तें तूं आमकां मेळशें कर. आमी मागता ह्या फिरगसूचें बिल्डींग ह्या इगर्ज उबारूंक आमकां सबार उदार मनाचे दानींनी उदार मन दाखयिल्लें आसा. वस्तू मुखांतर तांचें उदार मन दाखयिल्लें आसा. सबार जाणांनी तांचो मोलादीक वेळ हांगासर करचिल्लो आसा. आजुनी ह्या फिरगर्जेचे अभिवृद्धी खातीर उदार मनाचें दान दिवन आसात. तांचे पासत आनी आमी समेस्तां पासत आमी मागया. तोच बाळूक जेजू आमकां सर वायटा विघ्नांतलें राखूं दी. आमचे मतीक सबसकाय आनी शांती फावो करूं दी आनी आमचें जिवीत अर्थाभरीत करूं दी म्हूण मागया. आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येव. तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पथकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडू दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. ए जेजू, तुवें सांगलाय, म्हज्या नांवान कितेंय तुमी मागल्यार म्हजो सर्गीचो बाप दितलो. तुज्या भोवभाग्यवंती माये मरयेचे मजतीन आमी कालतेपणी आनी अतीक गरजेन तुज्या बापा कडेन तुज्या नांवान मागता तें आमकां फावो कर. आमी मागता सबार आमच्या पिडेस्त भाव भयणी पासत सबार जाणां हांगासर आसात, सबार जाणां घरांनी आसात, सबार जाणां हॉस्पिटलांनी आसात, सबार जाणां तांचे पिडे पासून मागूंक विसारलें आसा.
जाता तितले बेगी तांची पिडा गूण जावच्या खातीर सबार जाणां कोरोनाच्या व्हायरसाच्या पिडयेंत वळख जाल्ले आसात तांचे पासत आमी मागया. सबार जाणां क्वॉरंटायनांत आसात तांचे पासत आमी मागया. सबार जाणां हॉस्पिटलांनी आसात ह्या पिडये वरवीं तांचे पासत मागया. तांकां सर्वांक बरी भलायकी आनी जाता तितले बेगीन तांणी तांच्या घरा फाटीं येवच्याक तांकां तुज्या गूण करच्या हातान हात लावून तांकां भलायकी फाटीं दी म्हूण मागतना तांची सेवा साकरी करनासच्या ह्या भाव भयणीक ह्या पडयेंतलें राख आनी सांबाळ म्हणून आमी मागया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो राज आमकां दी आनी आमी आमची सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. ए जेजू तुवें सांगलाय सर्ग आनी संवसार सरात पूण म्हजी उतरां सरासी नात. तुज्या भोवभाग्यवंती माये मरयेचे मजतीन आमी मागचें तें आमकां लाभतलें म्हणलें खंडीत बरबसो आसा. आमी मागया आमच्या वैयक्तीक गरजां पासत. आमच्या कुटुंबाच्या गरजां पासत. आमचे वाड्याच्या आनी फिरगर्जेच्या गरजां पासत. सबार जाणांक भुरग्यांचें बाग फावो जावंक ना तांकां एक भुरग्यांचें बाग फावो करूंक मागून आसात तांकां तें फावो कर म्हणून आमी मागया. सबार आमचे युवक आनी युवतींक तांकां सैरिको मेळत नात तांकां जगत सांगाती आनी सांगाती तांकां फावो कर म्हूण मागया. सबार जाणांक जे आमचे भाव भयणीचीं कामां तांकां मेळूंक नात. सबार जाणां काम आसल्यारय त्या कामांत तृप्ती ना. सबार जाणांक ह्या दिसांनी कामूच ना देखून तांचे पासत आमी मागया. जाता तितले बेगीन तांकां एक बरें काम फावो जावच्या खातीर. सबार कुटुंबांनी घुसपा गुंदोळ आसा काजरी जिवितांत तांचे थंय घुसपा गुंदोळ तांचे तावन पयस करून तांकां एकवटीत कर म्हणून आमी मागया. सबार आमचे फिरगजगार विविध गांवांनी विविध देशांनी आसात. सबार जाणांची परिस्थिती कितें म्हणलें आमकां खबर ना तांचे पासत आमी मागया. तांकां सर वायटा विघ्नांतलें तांकां राखून व्हर आनी तांकां सुरक्षीत दवर म्हणून आमी मागया. सांगाता आमी म्हणया आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे कशी स्वर्गांत जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो राज आमकां दी आनी आमी आमची सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नव्याचे मागणे ह्या सपाचे बाळूक जेजू आमी तुजे मुखार कालतेपणी सर पडटां आनी लालयेन मागता. परते तुज्या काकुळटेचे दोळे आमचेर तुजें स्वादीक काळीज आमच्या मागण्यांनी कोडूं दी आनी आमकां जाय जाल्ले उपकार जोडून दिवं दी. आमची खंत बेजाराय पयस करूं दी. काडमुडे आमचो आकांत आनी संकश्ट दी आमकां तुज्या कृपेचो आदार. तुका आमी बापा आनी पवित्र आत्मे सवें हरसूंक ससनच्या ससनाक आमेन. स्वामी जेजू ख्रिस्त तुमचे सवें रावूं, तुमचें संरक्षण करूं, तुमचे भितर रावूं आनी तुमकां सांबाळूं, तुमच्या मुखल्यान तो रावूं आनी तुमकां वाट व्हरूं,
तुमच्या फाटल्यान रावूं आनी तुमकां राखूं, तुमचे वयर रावूं आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सवेची येता आनी रास करताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. ना भावा भयणी थंय मेळ्ळो जेसू मोजो बाळमोर येसो ल्हाना भाव